ह्यो गाडयो न्ही स्क्रॅप जावन पडलेल्यो आहा 10-10 वर्सां 15-15 वर्सां ते एक्चुअली सारक्यो मातये भितर आनी झुडपां भितर लिपलेल्यो आहा। वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाच्यो गाडयो, PWD वॉटर सप्लाय, इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट, मागीर ट्युरिझम हांवें पयल्या त्यो RTOच्यो गाडयो, अशे टोटल जर गाडी पळोवपाक गेल्यार इतले मडगांवाकच आमचे 50-60 तरी गाडी आसतल्यो आनी ते कितली वर्सां जाली ताणें कोणें तेजेर नजरच मारूना। आमच्या गव्हर्मेंटाक एक स्क्रॅप पॉलिसी काडपाची हेज्या गाडयांचेर आनी ताबडतोब ह्यो गाडयो स्क्रॅप करून उडोवपाच्यो। एबंडंट गाडी म्हणटा कितल्यो मागीर लोकांक आमच्यो गाडी दवरपाक स्पेस मेळटलो। गव्हर्मेंटाच्यो ज्यो ऑफिस बॅरर आहा तांकां थंय गाडी दवरपाक म्हणजे हे अक्षरशः हेजेर कोणूच एक्शनूच घेयना। म्हाका पळोवन ते चुरचुरी दिसता ह्यो गाडयो अश्यो गव्हर्मेंटान जर त्यो काडून जर त्यो स्क्रॅपाक दिल्ल्यो जाल्यार आमकां भरपूर रेव्हेन्यू मेळटलो वो आमच्यान खंय तरी हो रेव्हेन्यू युटिलायज करपाक मेळटलो। नाजाल्यार गाडयांचो कांय फायदो ना। आतां गव्हर्मेंट म्हणटा 15 वर्साच्यो गाडयो स्क्रॅप करपाच्यो, पूण लोकांच्यो 15-15 वर्साच्यो गाडयो बऱ्यो चकचकीत लोक सारके ताची कुयदाद घेवन त्यो बरी करून दवरता, पूण गव्हर्मेंटाच्या गाडयांचें पडोवंक ना। तांच्यो अमचे किलोमिटर जाले बऱ्यो बऱ्यो गाडयो त्यो कंडम करून उडयतात। अश्यो आख्ख्या गोंयाक जर पळोवपाक गेले न्ही हजारांनी गाडी आसतल्यो। कांय फाटी गव्हर्मेंटाची नजर वचना तेजेर, तेका लागून आमी जनरल पब्लीक जे आहा न्ही ते गव्हर्मेंटाक दाखोवन दिता बाबा अशें अशें आहा म्हणून।